Local truck and heavy vehicle owners have opposed Rs 300 toll at the new Murmuga Port flyover, calling it a financial burden. They fear the toll may impact their businesses and disrupt port operations and are urging authorities to withdraw it. हो जो टोल असा तो आमचेर एक व्हडलो बर्डन जाल्लो आहा कित्याक एवरी ट्रीप आमची गाडी एक्चुअली चलता जुवारी आनी कळशाक जेन्ना आमी ट्रान्सपोर्टराक विचारलें जाल्यार ट्रान्सपोर्टरान ते कोल कंपनीक उलोवन तेणें ते डिमांड आमचे फूल केला की टोल कंपनी विल पे पूण आजुनी हे ट्रान्सपोर्टर आहा हेंच्यांनी आमकां हे म्हणटा कुछ ना कुछ होयेगा पूण कांयच जावपाचे चान्स ना जाल्यार आमी डायरेक्ट कंपनी कडेन उलोवंक शकना आमी गाडयोवाले आमकां जशें हे ऑर्डर दिता ट्रान्सपोर्टर आमी वचून माल व्हरून पावयता जाल्यार आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां की आमकां हे 300 खूब व्हडलें पडटा जाल्यार हे ट्रान्सपोर्टरान बेर करपाचें ऑर कंपनीन बेर करपाचें जाल्यार ताका खातीर आमी हिंगा येयल्ले आनी आयज आमी ट्रान्सपोर्टरांक आपयलो आमचे आतां एक कमीत कमी एक 70-80 हजार रुपया म्हाजे जाले पॉकेटांतल्यान गेले कित्याक एक 1.5 म्हयनो जालो आतां एक फर्स्ट शिपमेंट आजुनी काबार जावना जाल्यार आनी हांकां टोलाक पयशे दिवपा आमचे कडेन पयशे ना जाल्यार त्या हिशोबान आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां आनी ट्रान्सपोर्टरान अजून कांय हें करूं ना करेगा म्हणटा कुछ ना कुछ पूण जावपाचें कांय ना दिसना जाल्यार आमी तांकां डिमांड केला की आमकां ब्लॅक एंड व्हायट कितें आहा तें तुमी सांगा आमी गाडी चालू करता आनी हें जायना जाल्यार आमचे कडेन पयशे दिवपा जावपाना म्हणून आमी कितके डिफरन्स आसा अमाउंट जाता 300 रुपीज पर ट्रीप आमी जर दिसाक 3 ट्रिपी मारता जाल्यार 900 रुपया जाले आनी 27,000 रुपया म्हयन्याक काडचे पडटा तितले व्हडले आमचे कडेन अमाउंट रोल करपाक आमचे कडेन पयशे ना सो वी आर डिमांडिंग कितें की तुम्ही बाबा सांगा आमचे ते 300 जे आहा ते वेव करा आणि देन वील स्टार्ट द व्हेकल्स कितके त्रास जाता बिकॉज ओवरऑल पळोवपाक नो गेल्यार वी नीड टू आमचे ते रोलिंग आसता पयशे जे आसता वी ऑल पुटींग फॉर दीस हेच सगळे एक्सपेन्सीस वयता मागीर आमचे ब्रेकडावन जाता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता तेका लागून आमी मातशी डिमांड फॉरवर्ड करता आमचे जाले हांगा बेडीन काम करता आमची गाडी आसा ट्रक आसा बाटा टोल लावून आमकां खूब त्रास जाल्ले आसा आनी आमकां हे टोलाचो त्रास काडून घेवचो असो सीएम कडेन आमची मागणी आसा आनी आमकां सगळ्यांक हे टोलांतल्यान मुक्त करून आमकां 4 पयशे जोडपाची आशा आसा ती करून दिवची अशी आमकां सगळ्यां कडल्यान विनंती आसा सगळ्या आमच्या ट्रक ओनरा कडून सीएमाक विनंती आसा की आमचे सगळें पूर्ण करून घेवचें